विलाप. पयलो विलाप. चॅप्टर 1. कोटा कोटा. कशें एकसुरें तें बसलां, एकदां लोकान चिकार भरलेलें शार. आदीं राष्ट्रां मदें व्हड आसलें, तें आतां विधवा कशें जालां. मागां प्रांतां मदलें प्रधान आयज दुसऱ्यांक दंड फारीक करूंक पावलां. रडणें करून तें आख्खी रात सारता. ताच्या पोल्यांचेर व्हांवतात दुकांच्यो झरी. ताका बुजवण दिवंक ताच्या मोग्यां मदें कोणूच ना. सगल्या ताच्या इश्टांनी ताचो घात घेतला आनी ते ताचे दुस्मान जाल्यात. भरपूर कश्ट दोग सोंसल्या उपरांत जुडास परदेसांत पावलो. आतां राष्ट्रां मदें दीस काडटा, पूण थंयसर विसव ताका मेळना. जंय ताका फुडें वचूंक वाट ना थंय धुमाळो दिवपी ताका धरतात. सियोनाच्यो वाटो रुदन कोत्तात. आतां तिच्या उत्सवांक कोण येना. तिच्या दारवंट्यांतल्यान येती वेती कोण ना. तिचे यादनीक आस्कार सुस्कार सोडटात. तिचीं तरणाटीं चेडवां खंती भरीत जाल्यांत. खंती दुखीन ती सारकीच बुडल्या. तिचे दुस्मान आतां तिचे धनी जाल्यात. तिच्या शत्रूंक येस मेळ्ळां. तिच्या हिशोब नासलेल्या अपराधां पासत सर्वेस्परान तिचेर कश्ट दोग धाडल्यात. दुस्माना मुखार तिचीं भुरगीं निर्वासांत पावलीं. जेरुजाल्याची महिमा सगली आतां उबून गेली. चरोव मेलो नासतना असक्त जाल्ल्या मेरवां सारके जाल्यात आतां तिचे फुडारी. शिकारेकारा मुखावेले पार काडून वेताना धांवतां धांवतां ती वाटेर सारकेच थकल्यात. आपल्या कनिश्टायेच्या आनी अदृश्टाच्या दिसांचो जेरुजालेम उगडास कोत्ता. दुस्मानांच्या चोपक्यांत पोरजा पडटच तिका आदार दिवंक कोणूच ना जालो. तिचेर नदर घालून तिचे दुस्मान तिच्या निसणटणा पासत हांसूंक लागले. जेरुजाल्यांत व्हड पातक केलें इतलें की ती भश्टवल्ली जाल्ली. जीं कोण तिका मान आदर दितालीं तिचें विंगलेपण पळोवन तींच आतां तिची बेपर्वा कोत्तात. ती आपुणूच व्हडल्यान पिंगता आनी आपलें तोंड दुसरे वाटेन वळटा. तिचीं बुरशेपणां तिचीं वस्त्रां मेळयतात. आपलो शेवट असलो जायत म्हूण तिणें चिंतुंकूच नासलें. इतली सकल ती शेवटून पडल्या, पूण तिका बुजवण दिवंक कोणूच ना. म्हजे कनिश्टायेचेर दिश्ट घाल सर्वेस्परा, म्हजो दुस्मान जैतिवंत जाला. तिची सगली दौलत दुस्मानान आपल्या ताब्यांत केली. तुज्या बावाट्यांचे सोबेंत पर्यान भितर सरूंक तुवें राष्ट्रांक आडवारलोलीं. तरी तीं तिच्या मंदिरांत भितर सरलोलीं आनी थंयसर रिगलोलीं. तिणें दोळे भर पळयलीं. खाण जेवण सोडून तिची सगली पोरजा आस्कार सुस्कार सोडटा. आपलें पोट भरून जिवीं उरूंक अन्ना बदलेक दिलीं तांणी आपलीं भांदारां. पळय सर्वेस्परा, म्हजेर नदर मार, कितली दोळडिरी जाल्या हांव. हे वाटेन येतात वेतात तीं सगलीं तुमी, तुमकां हें बुजना जावन दोळे उबारून पळयात. म्हजे दुखी सारकी आनीक दूख आसा? आपल्या जळट्या रागाच्या दिसा सर्वेस्परान म्हाका हे दोगदोग दिल्यात. वयर थावन ताणें उजो धाडलो, म्हज्या हाडां भितर तो रिगयलो. म्हजे पांय फारावंक ताणें जाल मांडलें आनी म्हाका ओडून पाटीं काडली आनी आख्खो दीस म्हाका वळवळावन दवरली. म्हजे सगले अपराध ताणें गुंतून दवरल्यात. आपल्या हातांनी तो म्हाका बांदून दवरता. ताचें जूम म्हजे मांडीर घाल्लें आसा. म्हजें बळूच ना कोत्ता. सर्वेस्परान म्हाका दुसऱ्यांच्या चोपक्यांत घाल्या. तांतली सुटोंक म्हाका शक्ती ना. म्हज्या कोटां भितर सगल्या म्हज्या झुजाऱ्यांक सर्वेस्परान सोडून दिले. म्हज्या तरणाट्यांक नाताक करूंक ताणें एक वरिश्ठ फौज आपोवन हाडली. जुडाचे परजेक सर्वेस्परान आपल्या घाण्यांत मस्तून मोडली. ह्याच पासत हांव रडटां, म्हजे दोळे जाल्यात दुकांच्यो झरी, कित्याक म्हाका बुजवण दिवंक कोणूच ना. म्हाका धीर दिवंक शकतालो तो आपूण पयस रावला. म्हजी परजा सारकीच निराशी जाल्या, कित्याक दुस्मानान म्हाका जिखून घेतली. सियोन आपले हात विस्तारता, तिका बुजोवन दिवंक कोणूच ना. जाकोबा विशीं सर्वेस्परान भोंवतणच्या लोकांक ताचे दुस्मान जावंक हुकूम घाल्ला. तांकां जेरुजालेम आतां जालां म्हेळ, अळशीक भश्टल्ली वस्त. सर्वेस्पर कोत्ता तें सारकें आसा, कित्याक ताचे निवाड्यांचेर हांव कळपळी. तुमी सगळीं राष्ट्रांनो आयकात आनी म्हजें दूख पळयात. म्हजे तरणाटे आनी म्हजीं तरणाटीं सगळीं कैदी जावन परदेसांत गेल्यांत. म्हज्या आदाराक हांवें म्हज्या मोग्यांक उलो मारलो, पूण तांणी म्हाका सारकीच सोडली. आपलो जीव सांबाळूंक जेवण खाण सोडून सोडून म्हज्या याज्ञिकांनी आनी जाणट्यांनी शारांत प्राण सोडलो. पळय सर्वेस्परा, केद्दे म्हजें तळमळे, आख्खें सैम म्हजें कळवळटा. म्हजें काळीज म्हजेच भितर फाफसलां. हांव तुजेर भारी कल्पली. भायर रस्त्यांचेर तरवार जीव काडीत आसा आनी घरांत भितर मरण राज्य कोत्ता. म्हजे पिळगवणेक कान दी, म्हाका बुजवण दिवंक कोणूच ना. म्हज्या अदृश्टाची खबर आयकून तुवें अशें केलें म्हूण म्हजे दुस्मान संतोसतात. तुवें भासायल्लो दीस पावसो कर. म्हजे गोटीर तांकांय पावय. म्हजे गोटीर तांकांय पावय. सगळें तांचें खोटेपण तुजे मुखार पावूं दी, आनी जशें तुवें म्हज्या अपराधां पासत म्हाका लेखल्याय तशेंच तांकांय लेख. थार नासतना हांव पिंगोतां, म्हजें काळीज दुखवलां, खंतवलां. देवाचें उतर हें.